निलेश बाब, आज सकाळच्यान तुमचे सार्वजनिक श्री गणेशोत्सव मंडळ केपें हाजे जे महाप्रसाद पावते आशिल्ली ती तुमी विक्री सुरू केल्ल्यान सकाळच्यान पळयता आमी लोक अशे भरपूर आसात आणि आता सिच्युएशन कितें आसा सध्या अजूनही महाप्रसाद पावती घेवपाक लोक हांगा लायनीन उबे रावले आसा पूण आमी अशें ठरयलां की तांकां 1 ना 2 अशी दिवन लास्ट अशी 2 पसून महाप्रसाद पावती दिवन तांकां आमी सॅटिस्फाय करतले आनी आमी जें म्हणलेलें की शेनवाराक आमी फूल सॅटिस्फाय करून समज आमचे लॉटरी महाप्रसाद पावती उरल्यो जाल्यार की आमी आयताराक संडे दितले अशें एक माहिती धरून पूण ही आजूच सोंपल्यान आमी माफ कर म्हणटा सगळ्या लोकांक आनी फाल्यां आमी हांगा सर्ती दवरची म्हणजे महाप्रसाद पावती काबार जाल्ल्यान आमी हांगा येवपाक नात आनी लोकांनी हांगा येवची न्ही अशें हांव लोकांक विनंती करता. सादारण आयज कितले अशे लॉटरी सगळे काबार जाल्ले आसात तुमचे? आमी आतां ब्लड डोनेशनाचे अशें हांगाच कावंटर दवरलो, तेंगेल्यो दिल्यो, हांगा आमगे मेंबरांच्यो आशिल्ल्यो त्योय दिल्यो आनीक बाकीच्यो सगळ्यो उरिल्ल्यो आमी हांगा दिवन सोंपयल्यात. ऑलरेडी आतां सोंपत आयल्यो की थोडेच लोक उरल्यात ते अशें कितें आसा? त्योच आतां आमी सोंपोवपाचो प्रयत्न करतात. थोड्यो उरल्यात दोन दिवन त्यो आमी सोंपयतले आनी सगळ्यांक सॅटिस्फाय करपाक असो विचार दवरला. आतां फाल्यां आयतारा आनी लोकांनी येवचें न्ही हे तुमच्या मागणी आसा? अशी विनंती करता लोकांक की फाल्यां हांगा येवची न्ही. आमची ऑलमोस्ट महाप्रसाद पावती सोंपिल्ली आसा तेन्ना हांव तुमकां सगळ्या लोकांक सार्वजनीक गणेश मंडळाच्या ह्या वर्साचो अध्यक्ष नात्यान विनंती करता.